रोटरी ट्रेड फेअर कम फूड फेस्टिवल हो कार्यक्रमाचो वार्षिक पद्धती प्रमाणे अंदूय आसा. 10 वर्सां आमची जाली आनी हे 11वें वर्स. हें वर्स आमचें आसा तें 60 वर्सां आमचे रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा कंप्लीट करता. 8 मेक आमची 60 वर्सां कंप्लीट जाता. ही खासियत अंदूची. पण हो आमचो कार्यक्रम वार्षिक पद्धतीन आमी करतात, जातून आमी स्टॉल्स घेतात, कार स्टॉल्स घेतात, स्कूटर स्टॉल्स घेतात आनी तांचे कडल्यान आमकां जे पयशे मेळटात ते आमी समाजाच्या कार्यात खर्च करतात. रोटरी क्लब जो आसा तो समाज कार्यात सेवा करपाचो क्लब. इंटरनॅशनल आमचो हे आनी थंयच्यान आमचे हे सगळे क्लब. तर अंदूचो कार्यक्रम जो आसा तो 5 फेब्रुवारी ते 9 फेब्रुवारी प्रत्येक दिसा 7 आमचे कार्यक्रम आसतात आनी हेजें इनॉग्रेशन जें आसा तें 7 वरांचेर 5 तारखेर जातलें. ह्या कार्यक्रमाक आमचे चीफ गेस्ट म्हणून येतले ते डेप्युटी स्पीकर आनी म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसोजा. मागीर आमचे डिस्ट्रिक्ट गव्हर्नर म्हणून आसात तांचे ते शरद पै हे आसतले. मागीर बिशोलकर आमची चेअरपर्सन डॉक्टर बिशोलकर म्हापसा म्युनिसिपालिटीची ती आसतली. मागीर आमची एसिस्टंट गव्हर्नर म्हणून एक आसता ती प्रतीक्षा नाटेकर म्हणून आसतली, कलप म्हणून आसतली. आनी कोंकणी जातीचो खास उल्लेख करता ते एटॉर्नी डॉक्टर गांवस. तांचो उल्लेख करपाचें कारण म्हणजे ही जागा जी आसा ती कोंकणी जातीची जागा आनी ती कोंकणीदाद आमकां ती उपलब्ध करून दिता. आतां हे 11 वर्सां कंटिन्युअसली ते आमकां दितात. तर आमकां हे सगळ्याचो सहभाग मेळटा. सगळ्यांनी मिळून आमी हें काम करतात. प्रत्येक दिसा आमचो एंटरटेनमेंट कार्यक्रम आसता. 7 तारीख 6, 7, 8, 9 हे 4 दीस बऱ्या पद्दतीन कार्यक्रम आसतले आनी ताका हरगच्च प्रतिसाद मेळटा आमकां. लोक तुडुंब बसतात, सगळी स्टेज आसता, सगळ्यांक आमी स्कोप, भुरग्यांक स्कोप आनी खंयचे कलाकारांक स्कोप. हे पार्ट ऑफ ए लिटल चॅम्प्स. लिटल चॅम्प म्हणजे भुरगीं सगळीं जी झी टीव्हीचेर झळकलेले आसात तातली थोडीं आनी आमची गोंयची अशें मेळून एक मोठ्या पद्दतीन कार्यक्रम आसा. बोडगेश्वरच्या ऑपोजीट व्हडलो कॅम्पस घाल्लो आसा. थंय व्हडले स्टॉल्स म्हणजे स्टेज शेड घालून स्टॉल्स केल्ले आसा. आमची स्टेज आसतली आनी सगळे वेवस्थीत आमी 5 दीस कार्यक्रम हो करतले.